ओके गणेश भाऊ, आयज तुमची ग्रामसभा मेजर इश्यू येयलो तो म्हटल्यार रेल्वेचो. कितें डिस्कशन जालें आनी पंचायत बॉडीचें डिसिजन कितें आनी तुमचें कितें आसा? पळय कशें आसा, जो नेवरा प्रपोज रेल्वे स्टेशन हो जो विशय जालो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या थ्रू एक नोटीस आवट जाली, तितून हांगा रेल्वे स्टेशन जातलें नेवरा, मया आनी सावजोरा ह्या गांवांत. आनी नेवरा गांवांत हांव रिप्रेझेंट करता, हांव ह्या ग्रामपंचायतीचोय मेंबर आसा. आतां तुमी पळयता आसतले ग्रामसभेक आयज खूब बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. तो मेन इश्यू घातलेलो तो ऑपोजिशन ऑफ रेल्वे स्टेशन नेवरा. आमी पळयलां की हो सरकार जो आसा, BJP सरकार आसा, ताका गोंयकारांचे आनी सामान्य लोकांचे मातूय पडलेले. प्रत्येक वेळार तो खंय ना खंय बुलडोज करपाक सोदता. लोकांक विश्वासान घेयनासतना आपणाचे विचार जे आसा ते लोकांचेर थापपाक सोदता. आयज तुमी पळयलां आसतलें गांवचे सगळे लोक एकठांय जाल्ले, ग्रामसभेक हो इश्यू मांडलो आनी प्रत्येक लोकांनी आपणाचो हात वयर काडून हेचो ओपोज केल्लो आसा, विरोध केल्लो आसा. ह्या सरकारान हें समजोवपाक जाय. आमचे जी समाज तुमी पळयता आसतले फाटल्यान आख्खी खाजन शेती आसा, सामको इकोसिस्टम आसा. हांगा एंडेंजर्ड स्पिसीज बसून आसा, कितलेशे एंडेंजर्ड स्पिसीज हांगा येता आनी खंय ना खंय हें प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आयज सरकार एक सायडीन उलयता, हांगाच एक कार्यक्रम जाल्लो बायोडायवर्सिटीचो व्हडलो कार्यक्रम, सेंट्रल लेवलाचो कार्यक्रम जाल्लो. तेन्ना सरकारान खूब कितें भाशणां दिलीं आनी तेन्ना CMूय येयल्लो. तेणेनूय भाशणां दिल्लीं की आमी बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्ट करपाक जाय, आमी ती फुडल्या जनरेशनाक दवरपाक जाय. आयज सेंट्रल मिनिस्टर येवन हांगा भाशणां दिता, सेम भाशणां दिता की बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी दुसऱ्या वाटेन तुमी खंय ना खंय रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता. रेल्वे स्टेशनाच्या नांवान तुमी खंय ना खंय कोळशाची जी लॉबिंग आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. लिपोवपाची कांयच गरज ना. ह्या करमय रेल्वे स्टेशनार ऑलरेडी रेल्वे स्टॉप जाता, थंय कोळशाची जी ट्रान्सपोर्टेशन जाता ती ट्रान्सपोर्टेशन हें करता. एक खंय ना खंय कोंकण रेल्वेन स्टेटमेंट केला की हें चडसो आमचो पॅसेंजर हेका ते खंयच नाकारना की कोळशाक लागून यूज करची ना म्हणून. ते म्हणटा की पॅसेंजराक स्टॉप करपाक लागून. आतां पॅसेंजराक स्टॉप करपाक तुमी पळयता आसतलो इतलो लागीं आमचो करमय रेल्वे स्टेशन आसा, 6.1 किलोमिटर. सारको समज गुगल लोकेशन समज पळयलो 6.1 किलोमिटर हांगांतल्यान आसा. आनी इतलो लागीं समज रेल्वे स्टेशन आसा आनी दुसरो रेल्वे स्टेशन कित्याक आसा? सो हो सामको हें आसा तो म्हणजे हेका कोळशाक लागून. आनी तेकाच लागून आमचे सगळे गांवच्या लोकांनी हेजो विरोध केल्लो आसा. सगळ्यांनी आनी पंचायत बॉडीनूय विरोध केल्लो आसा. रेजोल्युशन आमी मांडटले. जशें CMान सांगलेलें की तुमचो कितें विरोध आसा तो मांडचो म्हणून. आनी आमी दोनूय पंचायत, आलती मंडूर पंचायत आनी नेवरा पंचायतीचो ऑलरेडी दोनूय पंचायतीचे ग्रामसभा जाल्ल्यो आसा. रेजोल्युशन आमी मांडटले आनी म्हाजें ऑलरेडी लेटर जें आसा तें CMाकूय गेल्लें आसा. आनी दुसरो एक विशय व्हडलो आसतालो तो म्हणजे खाजन शेतीचो. तुमी फाटीं चेअरमन आनी मानशे सगळे ते शेतकारांक बी घेवन तुमी सगळे जाण गेल्ले मामलेदारा कडेन आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर. तेचे फुडें कितें जालें आनी आयज कितें ग्रामसभेन थरलें? पळय कशें आसा, जेन्ना आमी सगळे शेतकार जे रोयता ते शेतकार सगळे म्हाजे कडेन येयले आनी तांकां सांगलें की आमी या मामलेदारा कडेन. आनी तेंचो एक डिमांड आसलो शेतकारांचो, जे रोयता ते शेतकारांचो डिमांड आसलो की ह्यो ज्यो मानश्यो आसा ह्यो घांडोवपाच्यो. कारण आतां तुमी पळयलां आसतलें उदक सगळें येता, मानश्यो फोडटा, खंय ना खंय मानशांचें उदक घेता. सो हो जो इश्यू आसा हो कंटिन्यूस कितलींशीं वर्सां 20-25 वर्सां हें चालूच आसा. आनी तेकाच लागून आमी हो जो इश्यू हायलायट करपा लागून मामलेदारा कडेन गेले आनी मामलेदाराक सांगलें. आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन गेले, आमी मिनिस्टरा कडेन उलयले आनी तेंच्यानी सांगलें मामलेदारा कडेन बसून तुमी उलया म्हणून. तेका आमी सगळे शेतकारांक अरावंड 18 शेतकार जे हांगा शेत रोयता ते शेतकार तेन्ना प्रेजेंट आसले, अलॉंग वीथ बाकीचे जो कमिटीचो चेअरमॅन आसा तोय प्रेजेंट आसलो. आनी मामलेदारान एक ऑप्शन दिल्लो की समज तुमी घांडयता जाल्यार तुमी एक तुमच्या सायडीच्यान रिटर्न दिया आनी मेंबरांचे म्हटल्यार ते जो रिप्रेझेंट करता, बॉडी रिप्रेझेंट करता ते मेंबरांचे लेटर तुमी दिया म्हणून. सगळ्यांचे एक एकट्याचे लेटर दिया की आमी हे घालूंक सोदता म्हणून. कित्याक फाल्यां नाकारलें जाल्यार आपणाचेर येतलें म्हणून. ताका लागून तुमचें लेटर जें आसा तें जो एफिडेवीट आसा ती मारून तुमी दिया म्हणून, नोटरी करून दिया म्हणून सांगलेलें. आनी तेन्ना सांगून आमी येयले आनी शेतकारांनी रेडी जाल्ले. शेतकार आपणाच्या सायडीच्यान रिटर्न दिवपाक रेडी जाल्ले. शेतकारांनी ऑलरेडी आपणाचें दिल्लें. पूण कमिटी मेंबर खंय ना खंय फाटीं सरले आनी मागीर तें जावपाक शकूंक ना. आनी आयज तुमी पळयता आसतले तेजे नंतर पावणी जाली. कित्याक एज पर रूल डायरेक्ट आपूण कॅन्सील करपाक शकना. हो जो आन्सर आसा हो मामलेदारा कडेन येयल्लो आनी तेका लागून खंय ना खंय पावणी जावन आयज तुमी पळयता आसतले शेतां आयज बुडल्या. कित्याक आमी तेजे नंतर परत मिटींग घेतली. मिटींग आमच्या महालक्ष्मी देवस्थानान मिटींग जाली आनी ते मिटींगेक सगळ्यांक WRDचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, मामलेदार आनी बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळ्यांक आमी आपयले आनी तेंचेर डिस्कशन केलें अलॉंग वीथ द शेतकार बॉडी. आनी तांकां थंय आमी डिस्कशन जावन तेंच्यांनी आपणाचो पॉयंट्स कितें आसा ते मांडले. मामलेदारान आपणाचें क्लेरिफिकेशन दिलें आनी तेन्ना कळोन येयलें की हे जे आसा थोडी कवडां मोडलेलीं आसा म्हणून ती कवडां लावपाक पासून जो प्रपोजल आसा तो कमिटीच्या थ्रू तांकां गेलो आनी
आयज ती कवडां लायिल्लीं आसा तरी पूण हे खंय ना खंय एक कडेन मानशेकार मिसबिहेव करता आसतले ताका लागून उदक भितर सरता आसतलें आनी हेजो जो देखरेख आसा ही खंय ना खंय कमिटीचेर सामकी आसा मामलेदाराक आमी एवरी टायम सांगता हांवें पर्सनली लेटर बरयल्ली आसा मामलेदाराक की हेजेर एक्शन घेवची आतां पर्सनली ताका सांगला विजीट बसून कर म्हणून आतां हांव परत ताका हाडून विजीट करूंक लायतलो कित्याक लागून आमी ही शेतां खंय ना खंय रिवायव जावपाक जाय दुसरें म्हणजे जे शेतकार आसा तेंची नांवां येवपाक जाय वोटींग रायट येवपाक जाय कित्याक कितलीं वर्सां जालीं हांगा 700 सुमार शेतकार आसा मात तेंची आजून पर्यंत वोटींग रायट ना हांगा जो कमिटीन वोटींग करपाची ती रायट ना ती आमी आयज रिक्वेस्ट केला हेका ग्रामसभेकूय की तुमी ती हाडची म्हणून आयज हो इशू खूब इम्पॉर्टंट आसा खूब गरजेचो आसा कित्याक खाजनां ही राखपाक जाय आमच्याच गांवांत आख्ख्या गोंयभरांत अशें कितलेशे कडेन तुमी जाता आसतले पूण हें राखतले जाल्यार कलेक्टीव डिसिजन हो म्हाका दिसता डिपार्टमेंटांनी घेवचो पडटलो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हांव ऑलरेडी आमच्या मिनिस्टरा कडेन उलयलां की हेज्या बाबतींत आमी कितें ना कितें एमेंडमेंट तरी हाडचें पडटलें जें करून हेजेर नियंत्रण येतलें नाल्यार आयज खंय ना खंय हें हाती भायर वयता हें हाती भायर वयचें न्हू म्हणून हेजेर एमेंडमेंट कसलें तरी येवपाक जाय हांव सरकारा कडेन डिमांड करतलो की एमेंडमेंट हाडून हेजेर सारको एक्शन प्लॅन जावचो ओके गिरीश भाई तुमी आतां ओपोज केला हेका आमच्या रेल्वे ट्रॅकाक बट तुमकां दिसता ओपोज केल्या पण इतले पुरो जातले आनी फुडले स्टेप्सून कितें आसतलो पयलो स्टेप जो आसा तो ग्रामसभेन ओपोज करपाचो आनी लोकांचो जो विचार आसा धारणा जी आसा ती सरकारा कडेन पावोवपाची कित्याक सरकाराक संवयूच ना की लोकांचे विचार घेवपाचे आयज अशें जालां बीजेपी सरकार आपणाक जाय ती मनमानी करता सो हो विचार हांवें एसेंब्लीनूय मांडलेलो एसेंब्लीन सांगलेलें की अशें अशें आसा मागीर सीएमान रिप्लाय दिल्ली ताका की तुमचो कितें आसा ऑब्जेक्शन्स कितें आसा ते तुमी दिया आमी तेजेर फुडें जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक धाडटले आतां ते तरी पूण कितें करपाक सोदता नाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें आमकां प्रोटेस्ट करचो पडटलो आमकां जो हेजो विरोध आसा तो तीव्र करचो पडटलो आनी गांवच्या लोकांक आतां तुमी पळयता आसतले अशें लायटली घेवं नाका आमी नेवरेकार दोंगरेकार आदोशी मंडूर सगळे एकटे जाल्यार मागीर कसो उजो पेट्टलो पळय कशें हें जातलो आवाज जातलो हें मागीर तुमी पळोवपाक पडटलें ताका लागून हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो ठप्प करा बंद करा नाजाल्यार फुडें कित्याक तुमी पळयलां हेय ग्रामसभेक हें जाला विरोध जाला तेय ग्रामसभेक विरोध जाला फुडें कितें जातलें मागीर तें आमकां हाती भायर वयचे पयलीं आमी हेजो विरोध करून हें स्टॉप करपाक जाय ओके